हांव तुका भेटयतां तुजे भोव मोगाळ पुत्राची आमच्या दुनिया जेजू क्रिस्ताची कूड रगत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकां खातीर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी अख्ख्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां आमची खातीर आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां आमची खातीर आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां आमची खातीर आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां आमची खातीर आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुजे भोव मोगाळ पुत्राची आमच्या दुनिया जेजू क्रिस्ताची कूड रगत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकां खातीर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुजे भोव मोगाळ पुत्राची आमच्या दुनिया जेजू क्रिस्ताची कूड रगत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां आमची खातीर आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुजे भोव मोगाळ पुत्राची आमच्या दुनिया जेजू क्रिस्ताची कूड रगत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुजे भोव मोगाळ पुत्राची आमच्या दुनिया जेजू क्रिस्ताची कूड रगत ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोध केश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर
जेजूच्या बोधकेश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर पवित्र देवा पवित्र सोद पदवेदारा पवित्र मन्नावणे आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर पवित्र देवा पवित्र सोद पदवेदारा पवित्र मन्नावणे आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर पवित्र देवा पवित्र पवित्र देवा म्हण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर तूं मेलोय जेजू पूण मनशां खातीर जिविताची जोर उक्ती जाली आनी आख्या संवसाराक काकुटीचो सागोर उक्तो जालो जिविताची जोर ओगोणीत देव काकुटीन आख्या संवसाराचेर रोखय आनी तिगेर आनी आमचेर ओतय ओ रोगता आनी उदका तुमी काकुटीची जोर जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुजेर पाती येतां आमच्या बापा आनी आनी काकीची जोर कशी तुज्या काळजांतली व्हांवली हांव तुजेर पाती येतां तुवें भक्ता आनी उदकांत देवी काकुची जोर कशी व्हांवली हांव तुजेर पाती येतां आमच्या बापा सगळींच्या तुवें नांव पवित्र जावन तुवें रायज आमकां येवंक तुवें गोशी सर्गात जाता तशें संवसारांत जावन आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आनी समकांती आनी आमी आमचे चुकलेल्यान बक्षता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां दंडान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन तूं बरयले सरेस्पो तुवें तें आसा ओस्तरां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू रे देवाचे माई आमा बापया खातीर मती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन मोयमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सदां सदां काल आमेन
सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाची भेटीन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोपून गेल्ल्या नियोनोरा फेर्नांडीस हिच्या आत्मे पासत आनी दुसऱ्या इंतेसा आमी भेटयता सोपून गेल्ल्या मोनिका रेमेडियस हिच्या आत्म्या पासत देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटींत आमी मागुया आयज आमच्या मागण्यान दवरुया आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात प्रिन्सी दा कॉस्टा तशेंच युजीन फेर्नांडीस तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया एरिना पिंटो आपली बरे भलायकी पासत मागूंक लायता आनी ह्या सगळीं जीं कोण बरीं ना बो करून जीं कोण कोरोना व्हायरस हे पिडेक सांपडलेलीं आसात तांचे पासत तशेंच हेर दुसरे पिडेक सांपडलेलीं आसात जीं कोण सर्जरी करतात तांचे सगळ्यां पासत आमी मागुया इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची जण एकल्याची मागणी देवा मुखार दवरुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं जेजू पुनव शिवोवन जालो आनी परत शिसा मदें जियेताय हें सोत मानूंक शिसांक अवघड जातालें तांचें मन किरीत भाशेन घुस्पलोलें आनी हें सोत ओळखून घेवंक जाय ते घाबरले आनी घुस्पले हाका लागून जेजू तांचे बरोबर आपूण पुनव शिवोवन जाला म्हूण तांकां किरीत बरवोसो आनी बावाट दवरूंक तो तांचे बरोबर दिसची पडटलो हें सोत बाबा भयणीनो आमचे जिवितांत उगडापें दिसपटी जाता तो चिसो आमचे मोदें मिसाचे भेटेंत येता हें सोत आमी जायते फावटी मानून घेवंक आमचें जिवीत जेजू जें आमकां शिकोवन दिता ताचे प्रमाण जिवंक जायते फावटी अवघडाय आमकां आमच्या जिवितांत जायते फावटी येता तेन्ना आमी ताचें शिकप ताची शिकोवण आमी सोडून दिता आमकां जाय ते भाशेन आमी जियेता आज परतून एकदां तोच देव आनी तोच शिसो आमकां उगडास करता आपल्या तत्वा प्रमाणे आपले शिकोवणे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी माणू जेजू पुनव शिवोवन जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत कोश्ट दोग येतात तेन्ना आमच्या जिवितांत आटेविटे येतात तेन्ना आमचो क्रिस्त सुबारून आमचे जिवितांत जैत व्हरूंक आनी उदीक सर्गीचें सूख आनी राज जोडूंक आमी पावूंक हे मिसान आमकां सगळ्यांक कुतकुतीत कृपा आनी बोवाळ मागून घेवया आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून देवान एकामेका लागीं बोगसोणें मागून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोर पुदविदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो पुर्या विचारून सांगता मनान चिंतून तोरण विचारून वायट धरून आनी बरी विसरून हांवें जायती पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध हे पासत भाग्यून सदांचांक वरमरी सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळे दवराक विनंती करात म्हणटात सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक
Sumia Kakutkur, Sumia Kakutkur, Krista Kakutkur, Krista Kakutkur, Sumia Kakutkur. Sumia Kakutkur, Moima Devak Utsurgi, आणि Shanti Tache Strang Sausari, Sarvespura Deva Surgicharaya, Surgurida Devapa, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिनवासता, तुझ्या दोळेबापासत, आम्ही तुका वाखाणटा. सुम्या जिसू क्रिस्ता, बापाचे एकल्यास पुता, सुम्या देवा, देवाची शिरे, तू संवसाराचे पाप करताय, आमची काकूर, तू बापाच्या सुराक बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या संगती, देवा बापाची महिमेत, जिसू क्रिस्ता, एकलोस तू पवित्र, एकलोस तू ईश्वर, एकलोस तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. देवा सोमेस्तांच्या बापा, देसा देसाच्या वेगवेगळ्या लोकांक एकाच तड्यान तुका बाप म्हणूंक आनी एकाच कारसान तुजो मोग करूंक तुवें फावो केलाय. पवित्र स्नानाचे जोरीन नव्यान सोलमून आमी सगळीं तुजी भुरगीं जावंक पावल्या. देखून मनांत तोच स्थिर बावार सांबाळून आनी आमच्या कोरण्यांनी तीच भुरग्यां भक्ती दाखोवन सदांच आमकां एकवटान जियेशें कोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जिसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासून चलयता सासनाच्या ससनांक. दोन दोताच्या इतिहासा वेले वाचप. आदी लांगडो आसलो आनी आतां बरो जालो. तो मनीस पेद्रू आंजुआची पाट सोडी नासलो. इतले म्हणसर अजाप जावन सगलो लोक ताचे वाटेन सोलोमनाच्या म्हणलोल्या दारवट्याशी धांवन धांवन आयलो. लोकांक पळोवन पेद्रून म्हणलें, इस्रायलाच्या मनशांनो, तुमी हाचे विशीं कित्याक अजाप जातात? वो कित्याक तुमी आमचेर दोळे लावन आसात? आमी आमचे काशा पदवेन ओ पवित्रतायेन ह्या मनशाक चलोवंक शक्ती दिल्या कितें? तुमी जेजूक पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक थारायल्लें तेन्ना तुमी ताका नाकारलो. पूण अब्रामाच्या, इजाक्याच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजाच्या देवान ह्याच जेजूक आपल्या सेवकाक मोहिमेवंत केलो. जो पवित्र आमी दोनवंत आसलो ताका तुमी लावन दिलो आनी एका खुन्याक सुटका मागून घेवन जिविताच्या फुडाराक जिवेशी मारलो. तरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी हाचे आमी गोवाय. जेजूच्या नांवाचेर आमी बावार्थ दवरलो देखून ह्याच नांवान तुमी हांगा पळयतात आनी बरो वळखतात त्या मनशाक नव्यान गोठाय दिली आनी ताचेर बावार्थ देवन हो मनीस सारको बरो जालो म्हूण तुमी सगल्यांनी पळयतात. पूण हांव जाणा, भाव भयणांनो, जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेण्यारपणान केलां. आपल्या अभिक्षेक दोग भोगूंक जाय म्हूण सगल्या प्रवाद्या वरवीं जे देवान आदी सांगलोलें तें तांणी हे भाशेन शांती पावयलें. म्हणटच जिवीत बदलून तुमी देवा सोशी पोत्तून येयात. हे परी
तुमची पातकां बोगसोतली आनी सर्वेस्परा कडसून तुमकां बुजवणेचो काल येतलो. तेन्ना आपणें तुमचे खातीर नेमलोल्या अभिशक्ताक म्हणजे जेजू तो तुमचेशी पाठयतलो, कित्याक आपल्या भोक्तीवंत प्रवाद्याच्या तोडी देवा परगट केला तो सगळ्या वस्तूचे नोसोवण्याचो काल हे पर्यान जेजू स्वर्गार आसूंक जाय. मोइजेसान तर अशें सांगलां, तुमच्या भाव मदलो तुमचे खातीर म्हजे सारको एक प्रवादी सर्वेस्पर देव उपजतलो. तो सांगीत तितलें तुमी चिंतान आयकुचें. जो कोण त्या प्रवाद्याक आयकना ताका पोज्जेंतलो भायर रावचो. खरेंच साम्युएलांतान सुरू करून जे कोण प्रवादी उलोवन गेल्यात ताणें सगल्यांनी ह्या दिसाची खबर आदी फुडें सांगून दवरल्या. तुमीच ती प्रवादाची भुरगीं आनी देवान आमच्या पुर्वजां कडेन केला कराराचे दायजी. कित्याक अब्रामाक देवान अशें म्हणलें, तुजी सोस्ती वरवीं पृथ्वेचेर सगळ्या कुटुंबाक आशिर्वाद मेळटलो. तर तुमकां सगल्यांक तुमच्या खोटेपणांतलीं सोडूंक आशिर्वाद दिवंक देवान आपल्या सेवकाक पुनर्जिवंत केलो आनी ताका पयलो तुमचेशी धाडलो. देवाचे उतोरे. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकानशेक पृथ्वेचेर कितलें वर्तें नांव तुजें. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकानशेक पृथ्वीचेर कितलें वर्तें नांव तुजें. सर्वेस्परा आमच्या देवा, मनीस कोण गा, तुवें ताचो उगडास करच्याक आदावाचो पूत म्हूण तुवें ताची पर्वा करच्याक. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकानशेक पृथ्वीचेर कितलें वर्तें नांव तुजें. तरी आसतना तुवें ताका देवदूता परस मातसो सोकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालाय. ताच्या हाताच्या रचनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलें तुवें ताच्या पांयां तवा दवरलें. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकानशेक पृथ्वीचेर कितें वर्तें नांव तुजें. मेंढरां, गोरवां, रानांतलीं सावजां पर्यान हेणें तेणें उपतलीं वाऱ्यावेलीं सुकणीं आनी उदकान फिरतलीं दोर्यांतलीं मासलीं सगळेंच ताचे आदीन केलाय. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकानशेक पृथ्वीचेर कितलें वर्तें नांव तुजें. उद्गार. सर्वेस्परान घडलोलो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. Soy
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एमाउसांतान परतून आयलोल्या शिसांनी वाटेर घडलोली खबर जमलोल्या इकरांक आनी तांच्या सांगात्यांक दिली आनी कशे भाशेन जेजूक उंडो मोडटा आसतना आपणें ओळखलो तें सांगलें. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मोदेकांत उबो जालो. ताणें तांकां म्हळें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भिवन आपूण पळयतात तें भूत म्हूण ती समजली. पूण ताणें तांकां म्हळें, तुमी घाबरल्यात आनी असले दुबाव तुमच्या मनांत उप्रासतात ते कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात, तर हांवूच तो. सांसपून पळयात, म्हाका हाड मास आसा म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसना. अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले. कुशालकायेच्या नादार ती तरूय दुबावताली आनी इतली तोटाकताली देखून ताणें विचारलें, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आसा? आनी ताणें तांकां भाजलोले मासळेचे कुडको दिलो. तो ताणें तांचे उजीर केलो आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे सांगाती हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तें हेंच. मोजेसाची सुमूट, प्रवादी आनी स्तोत्रान हातून म्हजे विशीं जें बरयलोलें आसलें तितलें खरें जावंकूच जाय आसलें. मागीर शास्त्रांत समजूंक ताणें तांची मोत उक्ती केली आनी तांकां म्हळें, बरयलोलें आसा तें अशें, क्रिस्तान कोश्ट मरोन सुसूंक जाय, तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक जाय आनी जेरुसलेमांतल्यान सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचे बोगसोणे सगळ्या पोरसांक कुरगूट जावंक जाय. तुमी हाचे गवाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. मोगार बाबा भयणीनो, जेजू पुनर्जिवन जालो हें सोत शिसांक मानूंक अवघड जालें, कित्याक जड मनाचें तें आसलें. पूण जेजू किरीत भाशेन भाग्योन जेरोम आपल्या बरोवपान अशें म्हणटा, जेजू तांचे बरोबर आसलो. पुनर्जिवन जाल्या उपरांत एमाउस किरीत भाशेन जेजू तांचे बरोबर चल्लो त्या दोगा शिसां बरोबर. जेजू किरीत बरोबर तांचे बरोबर बसून ताणें मासळी आनी उंडो मोडलो. जेजून आपले हात दाखयले, आपल्या गाव्यांत तांकां किरीत भाशेन बोट घालूंक आनी सांसपूंक तांकां सांगलें. तांचे बरोबर उंडो ताणें खालो. आपल्याचे हात मोडोंक नात, आपल्याचे पांय मोडोंक नात, आपल्याचे सगळे हाडां आसात तशीं आसात ही दाखोवन ताणें तांकां दाखयली आनी तांकां दुबावतालीं आनी सगळीं तोटाकतालीं देखून ताणें आपल्या आदीं कितें सांगलेलें तें सोत जावं आनी जें कितें प्रवाद्यांनी आनी मोजेसांनी शास्त्रांनी बरयलां तें आपणा विशीं म्हणून तांकां ताणें गवाय दिली. बाबा भयणीनो, जेजून म्हणलें, हांव तो जिविताचो उंडो. जो कोण म्हजेर विस्वास ठेवता ताका तो मरचो ना पूण सासणाक जियेतलो. ह्या जेजूक आमी दर दिसाक बाबा भयणीनो मिसाचे भेटेन आमी सांसपता, आमी ताका आमच्या जिबेर घेता आनी आमच्या काळजांत आमी घेता. दर दिसाक हो जेजू आमकां आपलो खुरीस उबारूंक आमंत्रण करता. जेजू आमकां अशें सांगता, हांवें कोश सोंसल्यात ते भाशेन तुमी तुमच्या जिवितांत कोश सोंसूंक गरज. कोश सोंसलो आनी तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो तो पुनर्जिवन जालो आनी आमकां सगल्यांक ताणें सोडवून फावो केली. ह्या आमच्या जिवितांत सोत बाबा भयणीनो आमी नाकारूंक जायना. आमचें जिवीत जावन आसा एक आव्हान. आमच्या जिवितांत कोश्ट येतात, आमच्या जिवितांत आटेविटे आसात, त्रासूय येतात. पूण हे आव्हान आमी कशे तरेन फुडो करता तें आमचेर दवरलेलें आसा. जायते फावटी दुबावान घडयेक आमी जियेता, जायते फावटी घडीक आमी निराशीपणान जियेता, जायते फावटी घडीक अनबावार्थी सारकें जाता. आज जेजू आमकां म्हणटा, हांवें कुरीस उबारून तुमची सोडवण केली. तुमी म्हजे फाटलावतात जाल्यार तुमचो कुरीस तुमी उबारात. म्हजेर पातयेवन तुमचें जिवीत सारात. म्हजे कोश्ट दोग तुमी सोंसूंक तयार रावात. तुमचें जिवीत म्हजे सारकें जिवीत जिवंक तुमी गरज.
आमी 2 दिसाक जेजूच्या हे भेटेंत वांटो घेता ह्या मिसाची भेटेंत वांटो घेता तेन्ना आमी वेदीचेर उंडो मोडटा आनी जेजूक आमच्या काळजांत शेवता आमचे कुरीस आमचे कोश आमच्यो दुखी आमी ताका भेटयता आमी अशें करता जाल्यार हे कुरीस आमचे आटे बिटे आमचे निराशीपण आमचे रेतेरे सगळे दोग ह्याच सोम्याक भेटून आमचे जिवीत खरेंच जैतिवंत करूंक आमी वावरूंक आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवया. मोशा बाबा भयणी मोशान तुमचें बलिदान सूर पुदविदा देव बापाक मानता तसली सामून मागात. हे तुझ्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मयेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र शुभेच्छा लावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. मोगाच्या बापा हे पास परबे समयार पवित्र स्नानान नव्या सोलमोल्यांत तांचे पासत उपकारी कारचाने बलिदान तुका समर्पिता तें तूं दोयाडायेन मानून घे आनी तुका विस्वाशी रावंक आम्हा समेस्तांक तुजो आदार दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर कडे आमी तुका वाखाणूक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची कितें आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पातकांची बोली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकांचो लांब युग सोंपलो इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सोपूर नायक पावलो देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सो दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगड. आपलीच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक विच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोड्डो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सोमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नवे आनी सासणी कोर्राचें रोगोत पातकांचे बोगसुणे मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात.
बाबार्थाचो गूण परगोटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जी चिकुडान रगो तर आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोरीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माय सांगतलो पोती बागेवन सुसे बागेवन दम दोता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमच्या सुरवंडाऱ्याची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या जे नांव पवित्र जावं जे राज सांगताय तुजी कशी सद्दां सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास सांगताली आनी आमी आमची चुकलेल्या आमोशिता तशी आमची पात्रां घोस आनी आमकां ताली पडू नाका पूण वायटांतल्यान सर्वेस्परा सूर वायटांत ते आमकां दिवा दया करून हे जिवितांत सवस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशेन उतरेकता तर आमकां जीवदार काकृती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणून तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिसगा आनी तुजे कुशे परमेन तिका शांती दे आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेतान राजूच चलयताय सासणाच्या ससनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटिले देवाची शिरी संसाराचे पाप काटिले देवाची शिरी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संसाराचे पाप काटती. शिलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुगले आमी सुभागी. आत्मीक पुण्या खातीर मागता. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कार हाचेर आसा हांव स्वत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्याक घेवन आशेता. एक घोडी तुका हांव संस्कारांत घेवन शोकाना मुतोर आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेगळयता आनी आखोच तुका एकवटता. तुजे कडसून केदीच वेगळा जावन म्हाका दिवं नाका. आमीन. Bhava
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमची सोडवण समोरून आमी तुका गवां उडो आनी दाकां सोरो भेटयल्यात आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्शिवोवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. ह्या भोव मोडीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गोळसांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय. हें आमचे मागणे आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सोबे आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Jesus.